फापड़ किया है। उसको समझाने गया था भाई ऐसा मत करना, ठीक है। हाँ। ऐसा बोला, पूरा उसका पूरा कोई हाथ का पूरा मारा है। कितने लोगों ने मारा? 4 लोग। क्या लेके मारा? कोयता कोयता। प्रेम प्रकरणाक लागून भर दिसा कोयत्यान हल्लो केल्ल्याची धक्कादायक घटना ब्रिटो वाडोपरा वाठारांतल्यान मुखार येता। माहिती मेळिल्ले प्रमाण प्रेम प्रकरणांतल्यान निर्माण जाल्ल्या वादाचे रुपांतर हे जीवघेण्या हल्ल्यान जाले। एका मनशाचे 4 जाणांनी कोयतेन हल्लो केलो। ह्या वेळार मध्यस्थी करपाक गेल्ल्या मनशाचेरूय वार केल्ल्यान तोय बरोच जखमी जाला। आदलो वाद आनी लव्ह ट्रायंगलाक लागून हो हल्लो जाल्ल्याचे प्राथमीक माहितींतल्यान मुखार येता। ज्या पद्धतीन चौगांनी मिळून पिडिताक घेल्ले आनी ताचेर वार केलो तातूंतल्यान खंय तरी हो जिवे मारपाचो एखादो प्रयत्न आशिल्लो असो दुबाव उक्तायलो वता। ह्या हल्ल्या उपरांत लोकांनी घटनाथळार धांव घेतली आनी जखमीक हॉस्पिटलांत दाखल केले। पीडित हो जबर जखमी जाल्ल्यान ताचेर जीएमसीत उपचार सुरू आसा, तर मध्यस्थी करपाक गेल्ल्या मनशाचेर म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसा। पळोवया पुराय बातमी। फापड़ किया है। हाँ, लेकिन क्या हुआ था? कैसे हुआ? जो है ना मेरा फ्रेंड का फ्रेंड, उसका बॉयफ्रेंड, हाँ, वो आके ये गया था समझाने के लिए इसको पूरा मस्त हुआ, मस्त गया था। पूरा बड़ा ये रहा। क्या बोलता है, कोयता से उसको मारा है। क्यों झगड़ा क्यों हुआ था? लेकिन ये झगड़ा नहीं हुआ, हाँ। उसको समझाने गया था भाई ऐसा मत करना, ठीक है। हाँ। ऐसा बोला, पूरा उसका पूरा कोई हाथ का पूरा मारा है। कितने लोगों ने मारा? 4 लोग। 4 लोगों ने मारा। झगड़ा कहाँ ये हुआ? न पड़ रहा। क्या लेके मारा? कोयता कोयता। कोयता लेके मारा। कोयता लेके मारा। हम लोग का सब कोई दुश्मनी नहीं, कुछ नहीं है। हम लोग पहचानते भी नहीं है, लेकिन हाँ 4 लोग हैं। जाने वाला है हमको, हैदराबाद जाने वाला नहीं, लीजिए आज हम लोग को जाने वाला था हम लोग। मेरा काम है, उनको जाने वाला है। लेकिन क्यों झगड़ा क्यों? किसी के साथ दुश्मनी वगैरह थी? किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं, हम लोग दुश्मनी नहीं करने वाले हैं बाबा। ये सब ये नहीं पहचानते। उसका बॉयफ्रेंड आया था, उस पहला वाला बॉयफ्रेंड, वो लड़का लोग लेके आया था। किसका बॉयफ्रेंड? मेरा फ्रेंड है ना, हाँ, फ्रेंड का फ्रेंड उसका बॉयफ्रेंड को लेकर आया था, वो भी आया था। तो हम लोग ये मेरा गया समझाने के लिए, फिर मैं भी गया था, फिर कोयता वोयता लेके मारा। देखो खून देखो। आपको भी लगा? हाँ लगा नहीं मेरे को, यहाँ पर पूरा खून उसका खून मेरा आया। अच्छा, 4 लोगों ने मारा है। नमस्कार, आम्ही असा सद्या पर्रा ब्रिटो वाडो हांगसर ज्या जाग्याचेर आतां जो एसॉल्ट जालो कोयत्यान, तो जागो हो, ह्या जाग्याचेर हो एसॉल्ट जाल्लो आसा। तुम्ही पळोवंक शकता सद्याक सगळे उदक मारून जे ब्लड आसले पळय स्टेन, ते सगळे धुवन काडलेले आसा। ह्या जाग्याचेर ती झगडी जाल्या पळय कोयत्यान, ती ह्या जाग्याचेर हांगसर जाल्ली आसा। तुम्ही पळोवंक शकता हांगसर सगळ्यो वाण्यो आसा कोणाच्यो, जी झगडी जाल्या तेंच्यो। ब्लड स्टेन सगळे त्या वाटेन आसात। पुलीस घटनास्थळी पावलेले इन्व्हेस्टिगेशन करपा खातीर ह्या स्पॉटाची पंचनामा केलो तेंच्यांनी। ही दुसऱ्याची वाण, हांगसर एक वाण आसा आनी त्याच प्रमाणे हांगसर ग्लव्जा तुम्ही पळोवंक शकता। पुलीस स्पॉटाचेर पावून तेंच्यांनी आपल्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन आनी पंचनामो ह्या स्पॉटाचो केल्लो आसा। आतां ही झगडी जाल्या ती एग्जॅक्ट कित्या खातीर जाल्या, हेचें फाटलें कारण कितें हें आमी पुलिसा कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया। पूण इतलें आमकां कळ्ळें की ही झगडी जी जाल्या ही जाल्या पर्रा ब्रिटो वाडो हांगसर, ज्या जाग्याचेर तुमकां आतां हें सगळें उदक दिसता, ह्या जाग्याचेर ही झगडी जाल्ली। अशें कळ्ळां की सांजे 5:30 ते 5:45च्या सुमार झगडी जाल्या अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक मेवता। आतां आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की ज्या कोयत्याचो वापर जाला तो कोयतो पुलिसांनी रिकवर केला ओ ना, हे आमी फुडें जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया। आनी जी इन्फॉर्मेशन आमकां मेवलेली की ही एसॉल्ट करपा खातीर 4 जाणांचो एक ग्रूप आसलो, अशी इन्फॉर्मेशन जी मेवलेली, तेचेर आमी फुडें पुलिसां कडल्यान जाणून घेवया की बाकीचे जे इनवॉल्ड आसले पळय ह्या एसॉल्टान ते सद्याक खंय आसात, पुलिसांनी त्यांचो शोध घेतला ओ कितें, पुराय कितें अपडेट आहा ते आमी म्हापसा पुलिसा कडल्यानूच जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया। पूण जो एसॉल्ट जाला हो जाला पर्रा ब्रिटो वाडो हांगसर। आतां आमी पावल्या म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान। म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आतां येवपाचें कारण म्हटल्यार आतांच आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेवता की आतां सांजेच्या टायमार
पर्रा हांगासर एक एसॉल्ट जाल्लो आसा आनी हो जो एसॉल्ट जालो हो एका कोयत्याचो वापर जाल्लो आसा आनी ह्या हेतून दोग जाण जे आसा हे सिरियसली इंजर्ड जाल्ले आसा. अशी आमकां अपडेट मेळटा की ही जी झगडी जाली हो जो एसॉल्ट जालो हो जालो एका चेडवा खातीर. 4 जाणांचो एक ग्रूप येयलो आनी ह्या हेतून एकल्याक तेंच्यांनी मारपाक सुरवात केली आनी ह्या झगड्यान जे आसात हे दोग जाण जे आसा हे सिरियसली इंजर्ड जाल्ले आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेळटा. आनी जो एसॉल्ट जालो तो जालो एका कोयत्याचो वापर करून. जो एकलो सिरियसली इंजर्ड जाला पळय तेका पयलीं म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान उपचारा खातीर हाडलो पूण सिरियसली इंजर्ड आसल्या कारण तेची ट्रिटमेंट जी आसा ही सद्याक जीएमसीन चालू आसा. जो सिरियसली इंजर्ड जाला आनी जेची ट्रिटमेंट सद्याक जीएमसीन चालू आसा तेचें नांव जावन आसा सद्दाम मुल्ला म्हणून वो 34 वर्साचो रावपी आरपोरा नागवा ह्या गांवचो. आनी दुसरो सिरियसली इंजर्ड जाला तेचें नांव जावन आसा दीपक सरकार म्हणून हो 45 वर्साचो रावपी पर्रा ह्या गांवचो आनी मूळ तो हैदराबाद हांगासरलो. आतां ही जी झगडी जाल्या खंय एका चेडवा खातीर 4 जाणांचो ग्रूप येयलो आनी कोयत्याचो वापर करून ही झगडी जाल्ली आसा. ह्या हेतून जे सिरियसली दोगूय जे इंजर्ड जाल्ले आसा दोगांचे हातीक सिरियसली कट पडलेले आसा आनी एकल्याचें बोट जे आसा हे तुटोन मोडोन पडलेले आसा अशी इन्फॉर्मेशन आमकां सद्याक मेळटा. ही गजाल जेन्ना म्हापसा पुलिशेक कळटा म्हापसा पुलिसांचो स्टाफ जो आसा हो रोखडो स्पॉटाचेर घटनास्थळी पावलेलो आसा आनी सद्या जो एसॉल्ट जालो तेची इन्व्हेस्टिगेशन सद्या म्हापसा पुलीस करीत आसात. जे इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर आसात ते आसात म्हापसा PSI आदित्य गाड. पुराय कितें अपडेट आसा एसॉल्टाची आमी म्हापसा पुलिसां कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की एक्झॅक्ट हो एसॉल्ट जालो हेच्या फाटलें कारण कितें कित्या खातीर हो एसॉल्ट जाल्लो आनी ज्या कोयत्याचो वापर जालो हो एसॉल्ट करपा खातीर तो कोयतो पुलिसांनी रिकवर केला काय कितें. सो पुराय कितें अपडेट आसा ते आमी सद्याक म्हापसा पुलिसां कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. पूण इतली आमकां सद्याक इन्फॉर्मेशन मेळटा की ह्या एसॉल्टान दोग जाण जे आसा हे सिरियसली इंजर्ड जाल्ले आसात. एकल्याची ट्रिटमेंट जी आसा ही जीएमसीन चालू आसा तर दुसऱ्याची ट्रिटमेंट जी आसा ही सद्याक म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान चालू आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेळटा. सो जितली इन्फॉर्मेशन आमकां ह्या एसॉल्टा बद्दल मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमचे मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.